आमकां विचारताले म्हाका सांगून दिसता तें अशें की आमचे सगळी डॅम्स धरणां जी आसात पळय न्ही तें साळावले आसूं तिलारी आसूं किंवा चापोली इवन पंचवाडी सुद्दां अंजुणे हे डॅमांनी उदक आमकां तितलें जाय तितलें उदक आसा. हांवें फाटल्या 4 वर्सांचो स्टेटमेंट हाडला. तर साळावली डॅम जे आसा पळय न्ही थंय अंदून आमचे कडेन 40% आसा उदक जें आसा पळय न्ही तें 40% हांवें जवळ जवळ 2 म्हयने पावूंक शकता. म्हणजे फाल्यांच्यान कितें डिलिव्हर जाता न्ही जाल्यार आमकां 2 म्हयने उदक मिनिमम देत आणि तशी काटकसर उदक 2 म्हयने साळावलीचें उदक एंटायर सावथ गोवा पावूंक शकता. नंतर दुसरो प्रश्न येता तो अंजुणे. अंजुणे जे आसा पळय न्ही थंय आमचे कडेन 44% सॉरी 24% आसा उदक. 24% उदक आसा आनी 2.07 उदक आमी केन्ना सोडटात सद्याक. ते फाल्यांच्यान आमी थोडेशें ते कमी करतले 1 तारखेच्यान जेणे करून हे जे 1.5 म्हयन्या खातीर उदक आसा म्हणजे अंजुणे डॅमाक सद्याक आमचे कडेन 1.5 म्हयन्याचें उदक आसा. हे 1.5 म्हयन्याचें उदक आमी पावोवंक शकतले पूण तातूंत आनी थोडी वाड करपाक लागून आमी ते 2.07 सोडटात पळय न्ही तें थोडेशें कमी करूंक पळयतात. सादारणशें 1.5 किंवा 1.6 तितलें क्युबिक्स उदक आमी शेतकऱ्याक बागायती खातीर सोडटले. आमठाणे डॅम जो आसा पळय न्ही म्हणजे ताची म्हायती तुमकां इज अ बॅलन्सिंग रिजर्वयर. ताजें उदक जें आसा पळय न्ही तें आमच्यान जाय तेन्ना वाडोवपाक जाता जाय तेन्ना कमी करपाक जाता. फाटल्या दिसान ताजी उदकाची लेवल कमी आशिल्ली आनी आतांय बी ती लेवल आसा पळय 44 आसा ती आमच्यांनी 60 पर्यंत व्हरपाक जाता. कारण कशें आसा की ताका साळ न्हंयचें उदक जें आसा पळय शापोरा न्हंय जें आसा तें न्हंयचें उदक डायरेक्टली पंपींग करपाचें आनी थंय स्टोर करपाचें जेणे करून एमर्जन्सी वेळार तें उदक आमी वापरूंक शकता. आमच्या पर्वरी आनी दुसरे प्लांटाक ताजे नंतर मागीर आयलें तें पंचवाडी जें आसा पळय न्ही तें आमचे कडेन 35% आसा. अशें एक वर्स आशिल्लें हें जेन्ना 14% आशिल्लें म्हणजे 2023 जेन्ना तो डॅम जवळ जवळ ड्राय जालो तेन्ना मागीर 27% आशिल्लें. पूण आमचे कडेन ह्याच तारखेक 32% आशिल्लें. पूण आमचे कडेन 32 पेक्षा 3 पॉयंट वाडले म्हणजे 3% वाडला. 35 पॉयंट आमचे कडेन उदक आसा. आनी पंचवाडी डॅमाक आमकां तशें सादारणशें म्हयनो 1.5 म्हयनो उदकाची तरतूद आसा. आनी थंय आमकां दुसरे म्हयनो कित्याक लागून आमकां साळावलेचें उदक जें आसा पळय न्ही तें बोरये आमी वयर लिफ्ट करतात. तें आमी सादारणशें 7 ml 8 ml काडटात. तें आमच्यांनी 10 ml काडपाक जाता शेवट्या खातीर. आनी पंचवाडीचें उदक जें आसा पळय एसपीडब्ल्यूडी पंचवाडी डॅमाचें तें आमकां आमच्यांनी फक्त पंचवाडी गांवा खातीर दवरपाक जाता. आनी साळावलेचें जें उदक आमी काडटात ड्रॉ करतात तें आमकां फूल शेवड्या खातीर आनी अर्दी बोरये खातीर वापरतात. ते एकंदरीत उदका संबंदी सांगपाचें म्हटल्यार की आमकां चिंता करपाची गरज ना. उदक आमकां सफिशियंट आसा 1.5 म्हयने पर्यंत पावूंक शकता. हो एक भाग जालो. आतां हे उदकाचें जें आसा पळय न्ही दर वर्सा अशें एप्रील मे म्हयनो जालो की सगळ्यांचें लक्ष हें आसता. आनी म्हणून म्हाका सांगून दिसता तें अशें की फुडल्या वर्साक चड करून 100% जातलो डॅमाक उदक कमीत कमी 2 म्हयने वयर उरतलें स्टॉक. ताका उपाय सांगतात कितें केलो आमी कुशावती न्हंयचें उदक लिफ्ट करपाक केलो. तें फाल्यां मेच्या 30 तारखेक तें कमिशन जातलें. तें कमिशन कशें जालें की दवर्ले साकून उदक जें आमी हांगा वेर्णा हाडटात सादारणशें 30 ml 30 बद्दल आमच्यांनी 40 उदक हाडपाक जातलें ml हाडपाक जातलें थंय दवर्लेच्यान वेर्णा. पूण हें उदक आसतलें कुशावती न्हंयचें. जें कुशावती न्हंयचें उदक आमी फक्त मे म्हयन्याक 15 दिसा काडटाले. बाकी सगळें उदक तें दर्या वतालें. सुदैवान थंयच्या लोकांनी सहकार्य केलें. थंयचे MLA वगैरे आनी सगळ्यांनी सहकार्य केलें आनी थंय बॅरेज तशी बॅरेज बांदून ना पूण पंप हावस जे आहा पळय आनी पंपींग सिस्टम जे आमी वाडयल्या आनी ताजें उदक आमकां भरपूर म्हणजे 30 ml 40 ml आमकां काडपाक मेळटा. तें काडलें म्हणटरीर साळावली डॅमाच्यान आमी डेली उदक सोडटाले डेली जे रावंड द इयर म्हणटात 365 days. कित्याक लागून वेर्णा उदक जाय पूण आमी डॅमार सोडटाले 60 आनी आमकां हांगसर मेळटालें 30.
म्हणजे 30 मेळपाक जाय म्हणून 60 आमी सोडटाले. तर फुडल्या वर्साच्यान आमकां आमी आमचो हे जो जालो सप्टेंबर कसो जालो आमकां सालावलीचें उदक हांगा पर्यंत येवपाचें दवर्ली येवपाचें बंद. तें बंद केलें म्हणजे 60 ml हें उरलें आनी कुशावतचें उदक आमी लिफ्ट करताले पळय तें आमी टनला सोडटाले आनी कुशावती म्हणजे केपेंच्यान तें उदक दवर्ली येतलें आनी दवर्लीच्यान पंपींग करून वेल्लें. म्हणजे तितलो स्टोरेज जो आसा पळय न्ही तो सालावली डॅमाचेर वाडटलो. शिवाय अजून एक स्कीम आमी घेवपाक पळयतात ती म्हणल्यार मॉडर्नायजेशन. मॉडर्नायजेशन म्हणल्यार कितें ज्या जाग्यार शक्य आसा थंय पायपान उदक आनी पंपान उदक दिवप. आतां जाता कितें एकदां गेट ओपन केली की कॅनलाचें उदक व्हांवत रावता आनी ताका सहसा बंधन आसना. 24 वरां तें उदक वता. पूण आमी सर्टन लेवल पर्यंत म्हणजे आमी स्टडी करपाक सांगल्या 0 to 5 किलोमिटर्स कितली शेतकरी आसतात आनी त्या शेतकऱ्यांची कितली एरिया आसतात आनी कितलें उदक जाय. तशेंच मागीर 6 किलोमिटर धरून ते 10 किलोमिटर कितले शेतकरी आसात आनी कितलें उदक तांकां लागतलें. ताजे नंतर मागीर 11 ते 15 किलोमिटर कितले शेतकरी आसात कितलें उदक लागतलें. जाल्यार जाता अशें आमी इरिगेशन म्हणटात आनी सुरवातीक जी गेट ओपन करतात आनी 8 आनी 9 क्युबेक सोडटात पळय न्ही तें थ्रू आवट चालू आसता. म्हणजे टेल एंडाक जे आसा पळय न्ही शेतकरी चड थंय आमी काही ठिकाणी पंपान आनी पायपान आमी उदक दिवंक शकतले. आतां पर्यंत आमचे कडेन सिस्टम जे आसा पळय सगळे कडेन हाफ रावंड पायप जे शेतां भितर जे आसा पळय ते हाफ रावंड पायप आमी घातिल्ले आसा. काही ठिकाणी मोडल्यात पूण काही ठिकाणी जे चलतात पळय न्ही तें उदक वचत रावता. म्हणजे आमी शेतकऱ्यां भितर जागृताय हाडपाक जाय की मॉडर्न मेथड ऑफ इरिगेशन स्प्रिंकलर सिस्टम वगैरे वगैरे काही शेतकरी वापरले ना अशें न्ही पूण चड करून शेती खातीर भात शेती खातीर उदक जे आमी सोडून दवरतात म्हणजे कुणग्याचे कुणग शेताचे सारकें उदकान उफाट भरून वता पळय न्ही तें जावपाक दिवपाक जायना. तातूंतल्यान पीक सामकी शेतकऱ्यांक जाय शेतकऱ्यांक मेळटलेंच उदक तातूंत दुबावूच ना. पूण त्या बरोबर आमी डॅमा भितर उदक स्टोर करून दवरूंक शकता. हें हांव फुडल्या वर्साच्यान करूंक वयता. कारण एक स्कीम आमकां पास जाल्ली आसा मॉडर्नायजेशनाची. ती मुखावेले 1 म्हयन्या 2 म्हयन्याक आमी टेंडर करतात आनी तें काम सुरू जातलें. चड करून आमच्या अंजुणा साळावलीची बी त्याच लायनीचेर आमी एक काम करपाक केल्लें आसा जेणे करून तें उदक आमकां हांगा मेळटलें. खंय मेळटलें एन्टायर सावथाक मेळटलें. तिसरी गजाल म्हणजे नदरेक जी आयल्या ती म्हटल्यार अंजुणा डॅम जो आसा पळय न्ही तातूंत सिल्टेशन खूब जाल्लें आसा. हें सिल्टेशन काडपा संबंदी आमी टेंडर एक क्लोज करतात. तें जर सिल्टेशन काडलें जर जाय जाल्यार कमीत कमी 30 दिसांची उदकाची स्टोरेज आनी वाडटा. कारण ते इतल्या वर्सांचो भरपूर गाळ जो आसा पळय तो असो गाळ साळावली डॅमाक ना पूण ह्या डॅमाचेर आसा अंजुणा डॅमाक आसा. तर अंजुणा डॅमाचेर गाळ जो आसा तो आमी काडपाक वयता. तो ऑप्शनाचेर काडटले आमी आनी ताजें ऑप्शन कोण घेता तें पळोवपाचें मागीर आनी तो काडलो जर जाय हांवें सांगलां तशें आमकां उदकाची स्टोरेज आनी अंजुणा डॅमाक वाडटली. दुसरो विशय जो आसा पळय न्ही हाजे मागीर नंतर विचारप न्ही. दुसरो विशय जो आसा पळय न्ही तो बोरवेल्स आमचे चिमला आमी सकाळीच हायकोर्टाच्या ऑर्डरीन फुडें सकाळी आमी सुरू केल्लें आसा बोरवेल्स सील करपाक आनी जवळ जवळ 5 ते 6 बोरवेल्स सील केल्ले आसात. 5 मे पर्यंत रिपोर्ट दिवपाक जाय. इंजिनियरांनी उलयलां जाता तितले मॅक्सिमम कारण ते सोडून काडचे पडटा. कोणाले लाकडाची हें आसा ती म्हणटा पोपटी आसा तातूंत भितर तें बोरवेल मारल्यार वयल्यान लाकडां घातल्यात अशे पद्दतीन लिपोवन लिपोवन सगळें हें केल्लें आसा. तर पुलीस प्रोटेक्शन घेवन तें काम करता सद्या आनी म्हजे हिसपान चडांत चड बोरवेल्स आमी बोर सील करूंक शकतले आनी 5 तारखेक रिपोर्ट दितले. एखादी काही उरली सुद्दां जर जाय जाल्यार आमी टायम मागतले बाबा 10 दीस किंवा आमकां 15 दीस दिवचे जेणे करून सगळे बोरवेल्स ह्यो सील करचे. खांडेपार न्हंय आसा तेजी परिस्थिती कितें आसा. ओपा वॉटर गांजे ओपा न्ही गांजे वेगळें ओपा वेगळें. गांजे वरच्यान पडटा ओपा वरच्यान पडटा. ओपा उदकाचें लेवल बरें आसा वायट ना आनी वयर बंदारे आसात जे बंदारे अजून ओपन करूं ना. इवन मायनींग पिट्स आसा पळय न्ही ते मायनींग पिट्साक उदक आसा. आतां फाल्यां 1 तारखेच्यान एक मायनींग पिटाक उदक जें आसा पळय न्ही तें पंपींग करून हातूंत घालतलें तुमच्या आमच्या ओपा न्हंयक घालतलें. त्यामुळे ओपाक उदकाचे प्रॉब्लेम ना. पण तुम्ही एक म्हटल्या कधी इरिगेशनाचे खातीर ते एक खंयचो डॅमाचें उदक बंद कमी करतले अंजुणा मातशी कमी करतले. कितले कारण कितें जाता आतां भात शेतीचे हें ना आतां लोकांची कापणी जाली ऑलरेडी जाली त्यामुळे शेता बी उदक वता पळय न्ही ते बेश्टेच सोडून वचून
डॅमाचे उदकाचे डिपार्टमेंट वेगळे आसा पण म्हाका माहिती आसा ते प्रमाणे आनी हांव थोडोसो अभ्यास ताजो सुद्दां करता बेश्टेच रॉ वॉटर सांबाळत रावूंक जायना येवपाचें उदक लोकांक बरोबर कशें मेळटा कितें मेळटा उदक चडशें ध्यान आसूंकूच जाय सो त्या नदरेन म्हजे दिसपान 5 वरां तरी मिनिमम मेळटात लोकांक काही गांव अशे आसात म्हणजे म्हगेल्या मतदारसंघांनी इतर ठिकाणी सुद्दां लोकांक 24 वर उदक लो लायन एरिया जे आसा पळय न्ही ते लो लायन एरिया सुद्दां लोकांक 24 वर मेळटा डायरेक्टली वास्कोकरांनी म्हणजे ऑटोमॅटिकली मागीर आमी हांगा व्हरून जें उदक दितात पळय न्ही तें म्हटल्यार दवर्लीच्यान वेर्ना व्हरून उदक दितात पळय न्ही तें उदक आमकां एखादी व्हरपाक पडचें ना वेल्यान जाल्यार इंडस्ट्री प्रोसेस आमी थंयच्यान उदक तें प्रोसेस करून आमी मुखार हांगा व्हरतात खंय वास्को व्हरतात ही लायन जी आसा पळय न्ही ही लायन जर डायरेक्टली वास्को वता त्या 3 तालुके जे आसा पळय न्ही हांगा एकच न्हंय लागता आनी ती म्हणल्यार ओपा आनी ओपा न्हंय जी आसा पळय न्ही तेका सारको असो पेरिनियल फूल मोठो सारको फ्लो ना आतां सुद्दां आमकां उदक मेळटा पळय न्ही त्या बंधाऱ्याचें उदक मेळटा आमी 10, 12, 13 बंधारे 13, 14, 15 बंधारे बांदतात त्या बंधाऱ्याचें उदक एक ब्रेक आमी हाडटात गांजेचें उदक आनी ऑफकोर्स आतां ह्या लेवलाचेर हांवें केलां की थंय 3 डॅमाचें आमचें सामकें ऑन वर फुटींग काम चलता एक काजूमर एक तातोडी आनी एक म्हणजे आमच्या माणकें गव्हर्मेंट शेवड्या ते शेवडे पडटा तातूंतले म्हाका पयलीं आतां इमिजिएटली करपाक पळोवपाक जाय ते म्हणजे जमता जाल्यार ह्या वर्साक सादारणशे 45 डॅमा काडटा आसतलो आयज गोंयांतले जितले मेगा हावजींग प्रोजेक्ट आसा आनी 5 स्टार हॉटेल्स आसा पळय हय तेंची स्विमींग पूल आयज सुद्दां पळयत जाल्यार तुमी सगळें फूल दिसता पळोवंक मेळटा हय. तांकां उदक खंयच्यान मेळटा नॉर्मली म्हाका दिसता ते एखादी रॉ वॉटर घेता आसतले कारण प्रत्येक 5 स्टार हॉटेला पयलीं तांची स्वताची ट्रिटमेंट करता ते एखादी रॉ वॉटर घेता आसतले आनी घेता आसलेच कारण आमचे रॉ वॉटर सप्लायचे आसा म्हाका एक्झॅक्टली क्वॉन्टिटी खबर ना जाय जाल्यार काडटा पूण रॉ वॉटर घेवन ते प्लांटात तांच्या फिल्टर करता आसतले लक्षात घ्या की हे स्विमींग पूल वगैरे आहा पळय न्ही ते सगळे फ्रेश वॉटर वापरनात कारण फ्रेश वॉटर सेकंडली इज व्हेरी कॉस्टली त्यामुळे तितलो प्लेस फारीक करून ते हातूंत सोडना आनी म्हणून तांचे स्वताचे प्लांट्स जातात आनी त्या प्लांट्साचेर हे करतात अजून एक गजाल तुमचे म्हायती खातीर डिसॅलिनेशन जें आसा पळय न्ही हो एक आमकां तातडीचो उपाय आसा तेका एखादी 2 वर्सां 3 वर्सां लागू शकता पूण एकदां तें जालें डिसॅलिनेशन फॉर एक्झाम्पल तुजे पणजे सिटीन कारण दर्याचें उदक भरपूर आसा आमचे इंजिनियर स्टडी करतात हांवें 1-2 जाण इंजिनियर आयडेंटिफाय केल्यात की ते मद्रास वतले चेन्नय आमचे वचूंक पयले कारण चेन्नय ते प्लांट आसा तसोच मागीर तुज्या एक लक्षद्वीप म्हणटा ते एशियांतलो सगळ्यांत मोठो प्लांट थंय करता म्हणजे हांवें तांकां दोनी कडेन वचून पळोवन या म्हटलां प्लस एजन्सी कोणाक कॉन्टेक्ट कर म्हटलां की जेणे करून डिसॅलिनेशन जर शक्य जालें जाल्यार तो एक प्लांट घेवपाचो तो घेतलो की मागीर आमकां उदक काडटा जाल्यार प्लांटूच देवप बांदचो पडलो ना कितें तसो म्हटलें पणजेचें उदक समज डिसॅलिनेशन करता जाल्यार प्लांट हांगाच घेतले पणजेच बांदचो पडलो पळय आमचे इंजिनियराचो रिपोर्ट येवन न्ही स्टडी करून पळय म्हादई हांवें सुरवातीक चार्ज घेतिल्लो पयलीं 2022 तेन्नाच्यान पासून तशेंच आसा मॅटर हे सबडिवीज आसा त्यामुळे जो पर्यंत लक्षात घ्या जशें आमी आसा आनी म्हादईचें सिच्युएशन आसा तशें कर्नाटका तशें आसा कर्नाटका सुद्दां व्हडली मुख्य पावल मारूं ना आतां तेका न्ही केन्ना तेंगे एसेंब्ली लागीं येयली इलेक्शन लागीं येयली कितें हेवट्या तेवट्या स्टेटमेंट काडटात आनी जागृत चांगलो करतात उदक कमी जालां आतां लक्षात घ्या पळया म्हादईचे आमी सोडूंक जायत ना तो विशय घेवंकूच जाय तो विशय आमी घेवंकूच जाय आनी ताचें रक्षण आमी करूंकूच जाय पण एट द सेम टायम त्याच बरोबर आमी आमचे लोकल रिसोर्सीस जे आहा पळय तेंचे रिसोर्स आमी तयार करतात ते डॅमाच्या रुपान आसूं बंधाऱ्याच्या रुपान आसूं बॅरेजच्या रुपान आसूं तयार करूं टँकरीच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां आमकां सफिशियंट क्वॉन्टिटी आमकां मेळटा पिरायेच्या टायमान पेडणे बार्देस हो हे जाता अशें दिसता डॅम आतां पळय मागीर तुमकां मे म्हयन्यांत जावं जाल्यार पॉसिबली मे म्हयन्याक आपोवप पळयता आमी साळ न्हंयचेर साळ गांवांत जी बॅरेज बांदतात पळय न्ही त्या बॅरेजींतल्यान आमी 250 ML उदक वयर काडटले आनीक बांदता बंधारो बांदता साळगांव थंय न्हंयचे 2 फाटी आसात एक फाटो आयले वाटेच्यान एक फाटो त्या वाटेच्यान पेडणे वाटेच्यान ताजी खूब मोठी बॅरेज बांदली आसा परहॅप्स ओपा जशी बॅरेज बांदल्या त्या बॅरेजी पेक्षा एखादी मोठी जावंक शकता किंवा इक्वल म्हणायची त्या बॅरेजींतल्यान आमकां दोनूय सायडींनी आमकां 250 ML उदक
डेली आमी 250 ml उदक लिफ्ट करता वयर. शिवाय आमगेली जुनी सिस्टम जी आसा पयली आज जी आमी 100 ml वयर काडटात 120 ती चालू उरतली. इतलें उदक आमकां एक म्हटलें अंजुने पळय तें कितें अशें म्हटलां पूण शेवटी निसर्ग पावस केन्ना पडत केन्ना ना सांगूंक शकता. कळ्ळें ना. एक आमकां गोंयांत कशें आसा 1-2 दर पसून पडले जर जाय डॅम एरियेंतल्या जाका आमी कॅचमेंट एरिया म्हणटात ते 1-2 दर मोठे पडले जर जाय आमी 4 दिसां उदक तयार जाता 8 दिसां उदक तयार जाता. ऑपॉर्च्युनिटी पयर एक पावस जाला खंय पडना खबर ना म्हणजे वाळपय पडला पूण तसो पावस जातलोच. टँकरीच्या माध्यमांतल्यान उदक पूण तरी विकपाक आसना लक्षात घे तो पावस पडटलो आनी कितें जातलें ताजेर आमी हें करूना. आमगेले हांगसर 1.5 म्हयन्याचो स्टॉक आसा. सगळे डॅमाचे उदकाचे कॅल्क्युलेशन प्रमाणे कितल्यान उदक लिफ्ट करतात त्या प्रमाणे आमी कॅल्क्युलेट केलें जर जायत आमचे कडेन 1.5 म्हयन्याचो स्टॉक सारको आसा. टँकरीच्या पण याचे माध्यमांतल्यान रिपोर्टात उदक दिला पळय ते 65% शॉर्टेज ते कितें शॉर्टेज न्ही ती शॉर्टेज स्टोरेज स्टोरेज ती स्टोरेज आमचे कडेन आसा ती लास्ट कॉलम स्टोरेज आमटने डॅम तुम्ही रिपेराक घेतलेलो न्हू तो जालो आमच्याकडे कंप्लीट डॅम आनी एक नवी गेट घातली तेजें काम जालें. हो आणि एक आता चिमला 70 ते बोरवेल्या त्यो हे करतात सो गोंयान आनी हे बीन आहा पळय लक्षांत घेयात अशें आसता. एक म्हणल्यार आमचें उदकाचें नॅटवर्क बरें जावपाक जाय जें आमी करपाक प्रयत्न आसा. म्हणून तर 100 ml पंप ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो सालावली सुरू जाता. तुज्या पणजेय बीन पणजे खातीर ओपाय बी 40 ml प्लांट जाता. तितूंत कमी आसपाक ओपन वेल ओके बाय बोरवेल कमी जावपाक जाय. त्यामुळे शिमगाचे पयलीं हें जावं न्ही ते जाले नंतर मागीर सोंपसायन मागीर पावसांत किंवा पावसा नंतर बोरवेला बी येता तितले ज्या जाग्यार खरी गरज ना ते आमी बोरवेल बंद उठून म्हणल्यार ते आतां PWD आहा थंय ते गेल्या सो तांकां प्रॉब्लेम जालो तांकां उदक ना म्हणून म्हणजे एक सजेशन तांकां आशिल्लें त्या वाड्यार थंय पायपलायन येवना म्हणून आयकता ही पायपलायन मागपाक सरकारान केलें 5 वर्स पयलीं 10 वर्स पयलीं करता इतले व्हडले 13 लाख जाले आख्ख्या गोंयभर जेन्ना नॅटवर्क जाल्लें आसा तुमकां तुमच्या ल्हानशा चिमला वाड्यार समजा 100 घरां 150 घरां आसा व्हरपाक न्ही हे तुगेले पायपलायन ते मेळ्ळे म्हणटा कांय सांची तर उदक अशें ते सीएमाक ह्या संदर्भात मेळ्ळे म्हणटा ते पूण सीएमाक ह्या संदर्भात ते मेळ्ळे म्हणटा पूण अजून तेंचे जावंक ना. थोडे अशें आसा बिल्डर प्रोजेक्ट करता थंयसरूच बोरवेल करता आनी आख्खे बिल्डिंगेक हें करता तेजें कशें कितें तेंच सांगता न्ही आय एम पर्सनल अगेन्स्ट ह्या गोश्टीचेर कारण कितें जाता मेन म्हणजे प्रत्येक बिल्डरान पयलीं वॉटर हार्वेस्टिंग करपाक जाय. वॉटर हार्वेस्टिंगाची सिस्टम घेवपाक जाय त्या कॅम्पसा भितर आनी मागीर थंय एखादी बोरवेल घेवप बरोबर न्ही. वॉटर हार्वेस्टिंग करपाचें आनी आमचें हेजें उदक आसा तें उदक घेवपाचें. टँकरीच्या माध्यमांतल्यान उदक सप्लाय करपाचे प्रकार मोठ्या प्रमाणात वाडी कितें म्हटलें टँकरींतल्यान उदक सप्लाय करपाचे प्रकार कितें मोठ्या जालें? प्रमाणात सुरू आसा म्हणटा हेजेर कितें कंट्रोल तेणी खंयच्यान एक पणजेनूच 70-80 कडेन तरी उदक काडटात इतल्यो टँकरी दिसता ग्राउंड वॉटर लेवल देंवता न्हू. हॉटेलांत सुद्दां ते सगळ्या हॉटेलांत. शिमलाचें जावं न्ही पयलीं ऑफकोर्स काही ठिकाणी इलिगल पद्दतीन चालू आसा ते वॉटर मायनींग हेजून पडटा न्ही ते ताका काही ठिकाणी डिपार्टमेंटान परमिशन दिल्लें आसा हय. जाय जाल्यार तुका फुडली ते टेमा खंयचे हातून आमी परमिशन दिलां बोरवेलाचें उदक काडपाक किंवा ओपन वेलाचें उदक काडपाक. बोरवेलाचें नॉर्मली आमी काडून उदक दिवपाक दिना पूण तरी आसतना डिटेल माहिती तुमकां फुडल्या मिटिंगेन जातली पळय एका दिसांनी पूण कितले काडप हाजेर कंट्रोल आसूंक जाय न्हू कित्याक जाल्यार वॉटर लेवल देंवत रावतलो अशें काडीत गेल्यार तसो कंट्रोल आसता. तूं अमक्यात ताका परमिशन दिता आसतना बरयल्लें आसता अमक्यात तितलेंच कॅपॅसिटी उदक काडपाचें. पूण तेजें लक्ष कोण दवरता काडटा कोणाक आसता? ताजें बिलींग आसता न्ही मिटर बसयल्लें आसता वगितलें परमिशन दिलें आनी तूं काडून व्हर अशें आसना ताका मिटर बसयल्लो आसता. सो त्यामुळे मिटराचेर कळटा म्हणजे दिसा कितले काडले म्हणजे म्हयन्याक कितले काडले म्हणजे कितले टँकर आसा अशें कितें म्हजें रजिस्ट्रेशन थँक्यू. आनी एक काम आसा लायव्ह